शेतकरी संघटना लोकांकडे की एककडे राहण्यास आमपर्यंत पाहू शकते. आम्ही ते सांगू शकता की एककडे राहा म्हणून जो विचार तुम्ही मनात आणला देविदास कालेकर, संजा गडी, आणि कोण कॉम्पेन्सेशन दिता आणि कशी दिता ते अजूनपर्यंत काय ना म्हणलं की आज आमकां ही मीटिंग कित्याक घेवपा पडली हे तुमकां जाणून येयल्लें आसा. पेपराचेर एक दिसाक एक बातमी येता, दुसरे दिसा दुसरी बातमी येता. आतां सगळे फॅक्टरी भाव चालू आसा आनी फॅक्टरी सुरू करपाची आसा. आतां ही फॅक्टरी सुरू करतले काय कितें हो प्रश्न आसा. हांव बाबाला म्हणटा कमिटीक म्हणटा जी आमची शेतकरी संघटना आसा ते संघटनेक म्हणटा कितें जालें ते आमकां सांगात तुमी हांगा पेपरान कोणी सांगपाचें. आज पेपर कित्या खातीर आसा आमकां म्हायती मेळपा खातीर आसा, पूण तुमची जबाबदारी आसा की ह्या शेतकऱ्याक मार्गदर्शन करपाचें फुडें आमी कशें वचचें म्हणून. जे फाटले हुशार मारले ते पयशेच मेळना आनी आज हुशार कशें मारपाचें. सरकारान सांगया नवीन सरकारान कमिटी अपॉइंट केली आसा, ते कमिटीन तुमी सामील आसा. तुमी तुमची डिमांड सांगा तांकां आमचे बद्दलची कितें पळय आमची परिस्थिती आसा ती सांगात आणि ती परिस्थिती तुम्ही सांगला का ना ते आमची सांगा. म्हणून आजून की बाबानो मीटिंग घेवपाक हे आमगेले काम फुडें वचचें ना. आमी सगळे कोर्टाक पडटलो आनी एकटेच आमी धरतलो. जे आतां सर्टिफिकेट येता ऑफिसर ना संजय स्टाफ बी जाता कसं तुज्या उतारा मरे काडून भायर उडय, तुज्या उतारा आसा मरे भायर उडय. कोणाक दी खंय दी ते तो प्रश्न ना. तो कोणाक कोण व्हरतालो पळय आयज आतां आमगे तोडी जाता तेणे कोणाक खरें मागीर तो उपकार केलो पाहिजे कित्याक कारण ते व्हरता कशें व्हरप. पूण सरकारान जे कितें येणावळ आसा कितें हे घेवपाचें आसा ते आमकां पयलीं येवपाक जाय. येवपाक जाय काय नाका जाय मरे येवपाक जाय काय नाका. आयज ताका इंडस वाडटा ताका म्हाका उडोवपाक खर्च आसा. आज आमकां शक्य आसा हांव मागीर म्हणजे तोड मेळना आमी आमकां कोण खंय भायल्याच्यान आमी धाडपाचो कोणाक दिवपाचो आमकां देखले आनी नातले म्हज्या कितें आयज ऊस आमी काडून उडोवपाक शकतले काय हो बी तुमी विचार. जेन्ना 76 साळावले धरण बांदपाक सुरवात जाली तेजी पयलीं थंय आमी जाल नासले तेन्ना. पूण जे पयलीं सरकार आसलो ते टायमार येवन सांगताले सरकारी की तुमकां नोकरी दितले, तुमकां शेत रोवपाक प्लॉट दितले, उशल रोवपाक प्लॉट दितले, तुमकां लायट आसतली, उदक आसतलें, तुमकां हॉस्पिटल आसतलें, A to Z आसतलें अशें म्हणून तोंडी खंय ताणें सांगलें. तेजे नंतर तें आयकून आमी वाडे येयले आनी आज पर्यंत ते तोंडी सांगले हितून आज पर्यंत आमी झगडटात. आज पर्यंत आमकां सांगपाक मेळना आनी आज आमी सोदतात खंय तरी बरयल्लेलें आसा काय, खंय तरी एग्रीमेंट केलो आसा काय हें आमी सोदतात पूण आजून पर्यंत आमकां मेळना. आनी ते खातीर आमकां सरकारा कडेन झगडोन जावं कितें करून मागपाक तें आमकां मेळना. आज संजीवनीची तीच परिस्थिती जाल्ली आसा. संजीवनीची आतां जवळ जवळ कितलेच म्हाका दिसता 5-6 म्हयने जाले चडूच जाले दिसता म्हाका की प्रत्येक दिसाक एक विशय बदलत आसा. पयलीं कितें जालें की फॅक्टरी चोर सांगताले की फॅक्टरी चलपाचीच ना, चलोवपा लायकीचीच ना म्हणून बंद करपाची. तेच नंतर थोड्या दिसांनी जालें कितें की फॅक्टरी चलोवपाक जाता. आनी हें सगळी करता आसतना शेतकरी संघटना जी आमची आसा जी आमी शेतकरी संघटना सगळ्यांक नियुक्त करून दिल्ली, जे आमगेल्या शेतकऱ्याचे प्रतिनिधी जे प्रतिनिधी सांगता ते गव्हर्नमेंट आयकता, हे सगळे ते प्रत्येक गोष्टीक साक्षीदार आसले. ते प्रत्येक गोष्टीक ते समोरासमोर बसून सरकारा कडेन उलयताले.
जेन्ना सुरवातीक जेन्ना सरकारी साखर कारखानो जो आसा आमचो तो बंद करपाचो म्हणलो तेन्ना शेतकरी संघटनेची जबाबदारी आसली की बाबा त्या लोकां फुड्यान एक फावटी येवन हे आमगेले काम फुडें वचीन आमी सगळे कोर्टाक पडटलो आनी एकटे आमी धरतलो जे आतां सर्टिफिकेट आसा ऑफिसरांना संजय स्टाफ दिलो आसा आनी कसं ती तुज्या उतारा मरे काडून भायर उडय तुज्या उशेर आसून मरे भायर उडय कोणाक दी खंय दी ते तो प्रश्न तो कोणाक कोण व्हरतालो पळय आयज आतां आमगे तोडी जाता तेणे कोणाक खरें भायर वचून उपकार केलो पाहिजे कित्या कारण ते व्हरता कशें व्हरप पूण घरान जे कितें येणावळ आसा कितें हे घेवपाचें आसा ते आमकां पयलीं येवपाक जाय काय नाका जाय मरे येवपाक जाय काय नाका आयज ताका लिडर पडटा ताका म्हाका उडोवपाक खर्च आसा हा आज आमकां शक्य आसा हांव मागीर म्हणजे तोड मेळना आमी आमकां कोण खंय भायल्याच्यान आमी धाडपाचो कोणाक दिवपाचो आमकां घेतले आनी नातले म्हज्या कितें आयज ऊस आमी काडून उडोवपाक शकतले काय काय हो बी तुमी विचार वरतले तेन्ना लोक मेळत ना मेळत त्या उद्देशान आमी आमगे स्टँडींग क्रॉपाचे पयशे दिवचे त्या मारपा लोक मेळना गेल्या वर्सा आमकां 12 ते 1.5 हजार मारपा पडले तेन्ना आमकां स्टँडींग क्रॉपा पयशे मागले 3000 स्टेशन करचे आनी सरकारान कितें केलें गेल्या वर्सा पयल्या वर्सा जें लयला ऊस धाडलो सरकाराक एक धाडपाक खूब म्हारग पडलो त्या 2612 लयला ऊस घेतलो आमचो आनी ट्रान्सपोर्टेशन करून सगळें व्हरून सरकारान दिल्लो आनी सरकारान आमकां 3000 स्टेशन ह्या वर्सा ते 100 वडेन 2705 केले आनी ते रेडी प्रमाणे आमी तांकां ऊस दिवपाक हो हें जालो सरकाराच्यान आमकां 3000 स्टेशन आमी म्हणटा गव्हर्मेंट दी तेन्ना सरकारान पावलो हो ऊस तुमी मारून कोणाक तरी धाडपाचो आनी मारपा खातीर हे 600 रुपया तुमी वापरपाचे 600 रुपया तुमी हें करपाचें पॅर करपाचें आनी 3000 आपण नेट दिता कोणाक मारून व्हरतलो तेंके 600 रुपया पॅर करून 3 दिता ऊस भायर काडपाचो त्या हेजेर जालें मारपाक मारून व्हरपाचें लोक येताले त्याच पॉयंटाचेर पयलीं त्या उशार मारप चालू आसतली त्या उशार मारपा जाय कशें आसा आतां तूं तें पयलीं कितें जालें तें ना पात्रांव हांव कशें म्हणटा ह्या डिमांडाचेर आमगे उलय तें आमकां सगळी खबर आसा आमगे डिमांडाचेर उलय डिमांड तुमी घातले त्या प्रमाणे आमी सरकाराचें हो डिमांड 3600 रुपयांनी आमकां 5 वर्सां दिवपाक हें केलें कित्याक 10 वर्सां मागले 10 वर्सां सरकार एकली जायनालो हे वर्स प्लस आनी 5 वर्सां हें आसता स्टँडींग क्रॉपाचें 1 वर्स फुडलीं 5 वर्सां फावून डिमांड आनी हें दितना सरकारान देंवयलें हें कित्याक तुमी आतां म्हणना ऑर्डर दिवपाचें देंवयलें कित्याक देंवयतना आमी वयताले देंवयलें कित्याक तेन्ना सरकार बाबा फुडल्या वर्सा तुमी जर फॅक्टरी जालना जाल्यार ऊस हो तुमी लायतली हो उसा खातीर तुमी कोणाक विकलो म्हणून आमी करपाना ताका लागून आमी तुमकां ह्या वर्सांतल्यान जबाबदारी काडून 5 वर्सां हे दिवप चालू उरतले तरी फॅक्टरी सरकारान घातली तरी ते तुमकां एक पयशे आमी दितले दुसरें कितें आमी आमचे कोंकण शेतकारांक करपा खातीर शेतकारांचे डिमांड मागपाचो लागून आमी फुडें गेले आनी ते आसा तशें ते शेतकारा खातीर हे पयशे गेल्या वर्सा पयशे मेळना हे आमी इतले खटपट करून हुशार मेळ्ळी ते म्हाका मागपा खातीर कितें आहा ते आमी केलां सगळ्यान रस्त्यार वचपाचें जाल्यार ते तुमी चलोवपाक त्या प्रत्येकान मिटींग घेवन सांगलां सगळें सांगलां 600 रुपया आमी मागले आमचे भितर सोसायटी मार्फत आमी कितले वेळा सगळे प्रोग्राम घेवन तितून म्हणले तितूंतल्यान आमी कोणाक डिसायड केला आमी म्हाका पयशे डिमांड घेवप सरकारान आमी मागपाक आमी केलां विषय जो आसा तो वाडे पुरतोच ना हो पुराय गोंयभर आसा नेत्रावळी त्या वेळापासून आजपर्यंत एकच पेपराक काम करतात आणि ह्या वाडे कुडींतल्यान खरं म्हणजे पत्रकारितेची सुरवात आसा तो अभिमान दिसता असंख्य विषय आसताले वारंवार धरणग्रस्त म्हणटाले आमकां उदक मेळना जमीन मेळना ट्रक संजीवनी सुरू केल्यार ट्रक मेळत ना ऊस वाळप अशे वेगवेगळ्या विशयाचेर बातमीक सुरवात केल्या आनी मागीर हळू ह्या बातमीन स्थिरता आयली ते आज पर्यंत आमी हांगा आसात. दुसरी गजाल समाजसेवेक जर सुरवात केली जाल्यार ह्याच भागांतल्यान सुरवात केल्ली आसा. हांव समाजसेवेक म्हणून मेळोवपाचो प्रयत्न केला पण रिपोर्टर म्हणून ताका अभिमान आसा. विषय म्हणलो तो संजीवनीचो. ह्या संजीवनी सरकारी साखर कारखाना हांवें वाड्या बागाकच काम केलां. किमान 5 वर्सां स्लीपर म्हणून काम केलां. त्यामुळे हांगातल्या मॅक्झिमम शेतकऱ्यांक नांवां दिशी हांव वळखतात. संजीवनी कशा प्रकारे चलताली आनी आज ताची स्थिती कितें जाली हाचो अनुभव आसल्या कारणान सातत्यान गोमंतकाचेर संजीवनी विशयी हांव बरोवपाचें काम करतालो. अनेक जण फोन करून सांगताले पे बरें ते सारकें आसा अजूनय बरें. पणजेंतल्यान आमी सांगताले मालिका सुरू कर
8 दीस 10 दीस सातत्यान हांव बरयतालो. काही लोकांनी शाबासकी दिवप पण काही लोक टिका करताले. हो संजीवनीचे प्रकारचे कितले उसाकाणी आसा काय म्हणटाले. माझो जर एकही उस्काणो ना जाल्यार संजीवनीचो हांव शेअर होल्डर आसा. ह्या नात्यान संजीवनीचे बरोवपाक शकता, उलोवपाक शकता. पण हांव उलोवपाचें काम कमी करता कारण आमचें काम लिखाण. उलयल्लें बरोवन घेवप आनी समाजा मुखार प्रसिद्धी हाडप हेच काम हांव सगळ्या व्यासपीठार करून संजीवनी विशयाचेर जाहीर सभेचो उलोवपाचो केन्नाच प्रयत्न करनासलो. बंधू, संजीवनी हो खऱ्या अर्थान कष्टकरी समाजाक संजीवनी देणारो कारखानो. कॅश क्रॉप असल्या कारणान हो कारखानो बंद जावप म्हणजे शेतकऱ्यांनी आपल्याच पायाचेर कुराड मारून घेवपा सारखे आसा. आता दशरथबाबा झालात, काजू तरी नजदीक पीक घातलाय केवळ 3 महिन्यात. सुरुवातीक झाले 3 बिबे आले की काजू लागू दिसतात. तसे ना हे खरे असतात. बरे काजू जातले 10-15 वर्ष वाट पळोवची पडटली. आणि आज ऊस काढून काजू लायल्यात 15 वर्षात उपास मारचे पडटली. म्हणून आता जी शेतकरी संघर्ष समितीची नाव समिती स्थापन केला त्यांची मागणी हीच असा, जोपर्यंत कारखाना सुरू जायना तोपर्यंत 3000 सचे दिवपाक जाय ही मागणी तुमची मान्य आणि रास्त असं मागणी. सरकाराचा कारखाना सुरूच करपाचो ना. आणि जर शेतकऱ्यांना दुसऱ्या पिकाकडे वळपाक जाय त्या मधल्या काळात चड कितें नुकसान जातात ती नुकसान भरपाई दिवप सरकाराची खरी म्हणजे जबाबदारी आसा. शेतकऱ्यांक वाऱ्यार उडोवप न्ही. ही जबाबदारी दुसऱ्या पिकाकडे जोपर्यंत तुम्ही स्थिर जायनात तोपर्यंत नुकसान भरपाईची पदार्थ तुमचे म्हणणे बरोबर आसात. लेखी दियात. कारण धरणग्रस्तांक वाईट अनुभव चढ आसात. भाऊसाहेब बांदोडकर पासून वाडेकुडीच्या लोकांची समस्या आसा त्यो सोडपा खातीर धरणग्रस्तांच्या समितीच्या नावान विविध आश्वासनां दिली. कितपत खरी ठरली ते तुमकां खबर आसतलें. कारण आजही आम्ही त्या समस्याचे बरयता म्हणजे समस्या सुटवना त्या प्रूव्ह जातात. होच अनुभव संजीवनीच्या बाबतीत येवपाक जाय म्हणून चंदनान सांगलो जो आता विषय मांडला तो बरोबर आसा. कारण आता ते आमचे फुडारी फुडें वतात किंवा समिती सरकारनी समिती आसल्यो ते सगळे अमूक अमूक दिता हय म्हणटले 1 वर्स दितले. समजा तुमच्या फाडान ऊसच नात आणि सर्वे करपाक एग्रीकल्चर लोक आयले ऊस नसताना पैसे खंयचे दिवचे हो प्रश्न येतलो. तेन्ना ऊस खंयचो लायतलो तुम्ही. ऊसच जर ना पैसे खंयचे दितले. हो कायद्याचो केस काडटले आनी तुमकां पैसे दिना रावले तुम्ही अडचण जातले. म्हणून आताच्या तरणाटे जे फुडें जाल्यात लेखी दिया म्हणटात ती मागणी बरोबर आसा. आणि या तुमच्या मागे पत्रकार म्हणून हांव तुमकां सदांच तुमच्या बरोबर आसतलो. तुम्ही जे जे कितें आंदोलन करता त्या आंदोलनाक प्रसिद्धी दिवपाक तुमच्या बरोबर काय वचून इतले सांगून 2 शब्द पुरे करता. धन्यवाद. आयज हांगा मंडपाक आमी पयले चडांत चड हे वाड्याक जे कुड्डे साकून रिहॅबिलिट जाल्ले फार्मर्स आसले जेणी त्रास काडल्या क्रॉप काडपा खातीर. मुद्दो आसा की तेंची एकूच डिमांड आसा आमी कुड्डी साकून लोकां खातीर घरां सोडलीं आणि हांगा अजून सुद्दां 48 वर्सां घरां आमची नांवार जायना. तो कायदेशीर प्रकल्प गोव्हर्मेंटान आमकां हालयल्लो. अशी टायमार शुगर कॅनाचो जो संजीवनीचो इश्यू आसा गोव्हर्मेंटान सांगला की पयशे आमी क्रॉपाक दितले 2-3 पयली वर्सा दुसरी वर्सा 2800 तिसरी वर्सा 2 खंय तरी म्हाका दिसता ह्या कुड्डेचे जे फार्मर्स वाड्या स्थानीक जाले आनी क्रॉप काडला हे गोव्हर्मेंटाच्या उतराचेर भरोसो ना. ते म्हणटा आमकां एग्रीमेंट करून दी. एज अ आमदार तुमी हे मिटिंगेक हजर आसले पूण तुमी प्लॅटफॉर्मान नासले. अशा टायमार ज्यो ग्रिव्हन्सीस लोकांचे आयकल्या तुमची कितें म्हणणी आसा? सगळ्यांत तुका हांव पयलीं सांगूं सोदतां हे गोंय हे ल्हानशें गोंय जेका आमी भांगराळी गोंय म्हणटा ह्या गोंयचे खातीर ह्या गोंयचे भितर सांगे तालुक्यान ह्या गोंयचे खातीर भरपूर आपले बलिदान दिल्ले कडेन आसा. खुबशे सॅक्रिफायस केल्ले कडेन आसा. जेन्ना साळोळी डॅम जालें साळोळी डॅमारूय आयज लोक सगळे वाडी कुडी भागा पावले कडेन आसा. प्रत्येक शेतकार जो आसा तो मॅक्झिमम उसाचो आनी त्याच बरोबर काणकोणच्यान धरून केपेंच्यान धरून सांगे धरून फुडें दारबांदोडा धरून 70 पर्यंत हे सगळो जो वेस्टर्न घाटचो बेल्ट सगळो आसा हो सगळो उस्कार लोक मॅक्झिमम. भाऊसाहेब बांदोडकरांचें एक दृश्टिकोन आशिल्लो एक ध्येय आशिल्लें आनी त्या ध्येयांतल्यान आयज ही संजीवनी सहकारी साखर कारखानो जो आसा गेल्ली 40-45 गोंया भितर स्थापन जालो आनी तेजें एक उद्दिश्ट आशिल्लें. पण ताजे नंतरची ती वारंवार जी सरकार जी फुडें पावल्ले कडेन आशिल्लें त्या सरकाराचें हो हो कारखानो जो आसा तो अजून सारको करपाक जाल्ले कडेन ना. म्हणजे खंय तरी तो चलोवपाचे सक्षमतेक गोव्हर्मेंट खंय तरी ना. गेल्ली 2 वर्सां 2.5 वर्सां 3 वर्सां तुम्ही पळयतात कंटिन्युअस कारखानो बंद दवरलो चालू करता म्हणटात नवो हाडटा म्हणटात शेतकरी संघटनेक उलयतात सरकाराक उलयतात. आमदार म्हणून हांव कितें थोडेशें प्रेजेंटेशन दिता शेतकाराचें मन एक आसात पण हे सगळे जो एक कॉकटेल सगळे जाल्ले कडेन आसा हे कॉकटेलाक जबाबदार आयचें सरकार आसा सद्या आयची भुमिका. आनी जे काम आयज सरकारान करपाची जे विचार शेतकारां मदीं जे आज आसा आज सेंट्रलाक मोदीजी म्हणटा आमचे की शेतकार हो आमगे प्रमुख हे म्हणून
पूण आयज त्या उतरा प्रमाणे जर गोंयची भुमिका जर पळयली जायत जाल्यार म्हाका दिसना आमकां खरें शेतकारांक हे सरकार जगोवपाचो प्रयत्न करता अशें म्हणून 600 रुपया दिवपा आशिल्ले बाकी आनी खुबशी रेटी वाडपा आशिल्ल्यो पूण हातूंतल्यान खंयच्याच निष्पन्नताक पावना फाटले 8 दीस पयलीं इलेक्शना पयलीं लोकांक बोल दिली 600 रुपया दिवपा आमी करता म्हणून बेगीन करता म्हणून आनी आयज काल परचार 16 तारखेर मिटींग जाल्यार परत कळटा की खंय तरी जानेवारीक पयशे दिता म्हणून सो हे सगळे विशय आसा ह्या आसा जे लोकांक फक्त शॉर्ट टायमा भितर कॉम्प्लिकेट करून घालपाचें लोक रोखडेच खूश जातात हो बी विशय आसा म्हणजे सरकार सद्या कितें करता लोकांक खूश करपा खातीर कितें करपाचें इतलोच एक तांकां बारीक एक फुलको दिता आनी काबार करता सो आयच्या हांव विशयाचेर इतलें सांगूंक सोदतां जी आयज सभा मंडपाची मिटींग जाल्ली कडेन आसा हे वाडयेचे आनी बाकी सगळे शेतकारांक मेळून हांगा मिटींग घेतले कडेन आसा आनी संघटनेक सायडीन दवरून सरकाराक सायडीन दवरून ही शेतकारांनी मिटींग घेतले कडेन आसा आज कितें तरी हातूंत एक तथ्य आसा जे शेतकारांक दुखल्या कडेन आसा ते शेतकारांक फुडें आयिल्ले कडेन आसा आनी म्हणूनच हांव इतलें सांगूंक सोदतां की हांव आमदार म्हणचे पयलीं हांव एक शेतकाराचो भुरगो ह्या संजीवनी भितर आमचेय बी शेअर होल्डर आसा गेल्ली एक 15 वर्स पयलीं आमी ऊस सोडलो खरो पूण ह्याच संजीवनी आमी 1000 टन ऊस पयलीं घालताले पूण आयज इतलें सांगूंक सोदतां की जी शेतकरी संघटना जो विशय जे सब्जेक्ट आयज घेवन सरकारा मुखार मांडले कडेन आसा आनी मांडपाचो प्रयत्न करता आसा त्या सगळे सब्जेक्टाक आयज म्हजें समर्थन स्वता आनी हांव जे जाग्यार म्हाका शेतकरी म्हाजे आपयतले ते जाग्यार आमी सदांच तेंचे मुखार तत्पर आसतले इतलें हांव सांगूंक सोदतां आनी एक विशय 2 दीस पयलीं आमी पयला जो नरेश जो प्रेसिडेंट आसा ह्या कमिटीचो संजीवनी साखर शुगर केन फॅक्टरीचो MP एक्स MP सावयकर आनी एक्स MLA सांगेचो मँग गांवकर खंय तरी प्रेस कॉन्फरन्स बसले सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें बील केलां इम्प्लिमेंट केलां तेजेर प्रेस कॉन्फरन्स जाली आनी त्या बिला तेणी सपोर्ट केला तुका दिसना खंय तरी हे जेन्ना एक्स सांगेचो MLA मँग गांवकर जो एक्स MP सावयकर जेन्ना बसता तेणी विशय पयलीं जेन्ना बिलाचो न्ही सांग्या शुगर केनची गोंयची फॅक्टरी आसा हेजे बद्दल शेतकऱ्यांक सांगपाची चड गरज आसा आयज पर्यंत सरकार म्हण किंवा जी आतां नवी समिती काडले कडेन आसा तेणी सरकार फॅक्टरी चालू करपा खातीर जो कितें विशय घेतले कडेन आसा ते विशयाक अजून पर्यंत म्हाका कांय दिसना खंय चडाव खंय तरी आसा म्हणून कळ्ळें हें सदांच अशेंच आसा कित्याक ते फक्त टायम पुरतें सांगपाक हांव स्वता ते कमिटी पयर गेल्यार थंय विशय फॅक्टरीचो जे आज उरसाचो ऊस कसो तोडून तांकां भायर व्हरपाचो तो विशय सोडून बाकी भलतेच कडेन उलोवप चल्ले कडेन आसा 600 रुपया दिवपाचो विशय सादारण जानेवारी तेंच्या विशया प्रमाणे जानेवारी ठरलो कडेन आसा तेज नंतर विशय आलो बंधारे घालपाचे जी शुगर फॅक्टरी जो व्हाळ आसा म्हणजे जी न्हंय आसा ती बंधारे घालपाचे तेज नंतर विशय आलो की 5 वर्सांचो एवरेज ऊस दिवपाचो तेज नंतर आनीक 2 बारीकशे विशय म्हणजे जे विशय मूळ बाज ऊस व्हरपाचे विशय आसा तेजेर कांय उलोवप जायना किंवा फॅक्टरी चालू करपाचे विशय तेजेर जायना आतां पयर मदेंच कितें आयकलें की परत खंय ती पार्ट्स घातल्या सगळें सरकार म्हणजे आमी जे कितें प्रपोजल आयज सरकाराक दिल्लें जे सेमाक जे प्रपोजल हांवें दिल्लें जे प्रसाद गांवकर जेन्ना म्हाका ह्याच माचयेचेर म्हाका जेन्ना चॅलेंज जाल्ली संघटने मार्फत तेन्ना तेजेर हांवें जवळ 30 दीस स्वताची घालून हे कर्नाटक धरून महाराष्ट्रा सगळी एरियेक भोंवन तेज नंतर आमी हो विशय आमी सरकारा मुखार मांडलेलो पूण सरकारान तो आयकून घेवपाची परिस्थिती केली ना आयज तोच जर विशय जाल्लो ही फॅक्टरी आयज हो ऊस जो आसा तो आमची गोंयची फॅक्टरीच आयज वतालो आनी संजीवनी मेळपाक चालू जाता आसली पूण सरकारान तेजेर विचारच केलो ना तेजेर जो प्रोजेक्ट हांवें दिल्लो तेजेर कोण पळोवपाक सुद्दां मतभेद केलो ना सो हाजेल्यान कळटा की शेतकारां खातीर सरकार कितलें आसतें कटिबद्ध आसतें सो खंय तरी विचार करचो शेतकारांनी विचार करचो आनी आपलें काम आतां कशें जाता ते भशेन करून घेवपाचो प्रयत्न करचो इतलें सांगता वस्त्या फाटल्या दिसा तुमी जी कमिटी हांगा लॉन्च केल्ली जी बचाव समिती म्हणून एक स्थापना केल्ली वारंवार हे प्रश्न येता की जेन्ना गव्हर्मेंटाच्या स्किमी बद्दल जेन्ना गव्हर्मेंट पॅकेज म्हणा तेन्ना तुमी हा म्हणटा पण जेन्ना ह्या मंडपात जेन्ना येता तुमी दुसरी भाशा उलयता आमी शेतकऱ्यां बद्दल खंय म्हणना की तुमी उलोवची न्ही पूण एक स्टँड ह्या शेतकऱ्याचो म्हाका दिसता अजून सुद्दां जेन्ना आमी पत्रकारांचे बद्दल उलयतले आमी कवरेज दिल्या पयलीं साकून आमकां दिसता की तुमी डिवायड जाल्ले आसा तुमची मायंड म्हाका दिसता गव्हर्मेंटा कडेन जेन्ना बसता तुमी एक उलयता हांगा येता मिटिंगांनी खंय दिसना तुका खंय तरी शेतकऱ्यान एक स्टँड कायदेशीर रित्या घेवचो आनी तोच इम्प्लिमेंटा हाडचो दिसना तुका घेवपा जाय स्टँडान आमी वचपा जाय फुडें आमी संजीवनी बचाव समिती पळय काडली ही आमी कोणाच्या वायटाक काडली ना आमी काडली ती एकूण बऱ्याकच काडलेली पण काही गोश्टी आमी प्रोसिजर करपा पावलो ना एक जालें आनी दुसरी आमी परत शेतकऱ्यां पर्यंत उलोवपा टायम मेळना आमकां आनी पावलो ना आमी आतां ही पळय समिती काडल्या हे समिती तर्फे आमी काम करतले तुका दिसना वारंवार समिती काडप आनी खंय तरी समितीचे लोकांक हाडप तितली तुमचे जे काम आसा शेतकऱ्यां बद्दल जे गव्हर्मेंटा कडेन म्हाका दिसता डिवायड जायत वता हितूंक तुमी कितें म्हणटा ही आतां 1-2 म्हयने पयलीं एक समिती काडली आतां आनी एक समिती काडून प्रश्न सुट्टलो काय हो खंय तरी लास्ट जो गव्हर्मेंट आनी शेतकऱ्यां भितर कॉर्डिनेशन जावपा तें जातलें शेतकऱ्यांचो संघर्श करून आतां आमी वचो जसो लायतले म्हणजे आमी पूर्ण करतले आतां तुमकां सद्याक कितें जाय शेतकऱ्यांक फॅक्टरी जाय काय जी पॅकेज गव्हर्मेंटान दिल्ली आसा ती एक्सटेंड करून जाय खंयच्या मुद्द्याचेर तुमी आतां जोर आमी चडान चड फॅक्टरी उलयतात फॅक्टरी जाय म्हणून
सो आमी कॅमेरा जेन्ना घुवडायता होच मुद्दो आमी तुका विचारता जेन्ना मिटिंगी खूब जाल्यो कमिटी खूब जाल्यो पूण सोल्युशन ज्या शेतकऱ्यांक येवपाक जाय म्हाका दिसता अजून सुद्दां येना आतां होच मुद्दो आमी परतून तुका रिपीट करता की तुमकां फॅक्टरी जाय काय जी पॅकेज गव्हर्मेंटान दिल्या पयली वर्सा 3000 दुसरी वर्सा 2800 2600 ही कंटिन्यू उरपाची काय पॅकेज काय फॅक्टरी ह्या दोन मुद्द्याचेर आयज एक समिती काडलेली आसा हितून तुमकां कितें दिसता? ना जी फॅक्टरी चालू उरपाची ही शेतकऱ्यांच्या आमच्या शेतकऱ्यांचे सगळ्यांचे भवितव्य तेजेर अवलंबून आहा आनी फॅक्टरी चालू उरपाची पॅकेज हो टेम्पररी सोल्युशन आनी सरकारान टेम्पररी सोल्युशन लावन शेतकऱ्यांक दिशाभूल करप हें योग्य न्ही म्हणून शेतकऱ्यांक फॅक्टरी चालू उरपाची आनी ती फॅक्टरी चालू जावची अशें आमचें डिमांड आनी ह्या डिमांडा खातीरच आमी सरकारा कडेन जें लेखी आश्वासन मागता कारण हेजे पयलू खंयचेच सरकारान हें लेखी आश्वासन आमकां दिल्लें ना आनी आमी शेतकरी त्रासां पडलेले आहा म्हणून आतां हे 3 मुद्दे जे आमी उपस्थित केले ह्या 3 मुद्द्यांचेर आमकां सरकारा कडल्यान लेखी आश्वासन दिवचें आनी सरकारान आमचे जे प्रश्न आहा ते बेगिनात बेगीन सोडोवचे दिसता तुमकां हो जो वाड्या गणपती मंडपाचो आवाज तुमी उठयला हो पणजी पर्यंत पावतलो काय खंय तरी कमी पडत वयतलो वारें जातलें? ना हो पणजे पर्यंत पावतलो पणजेच्यान तो दिल्ली पर्यंत पावोवपाचो जाल्यार हो गणपती मंडपाच्यान ताका स्फूर्ती मेळटली आनी हो आवाज पावतलो सगळ्या आनी ताचें फळ मेळटलें. नांव कितें? नांव म्हजें नेमू मडके. नेमू मडके. ओके. मारपाचो टायम येता फॅक्टरी धाडपाचो टायम ही 4थी मिटींग आमी ह्या मंडपाक ह्या 2 म्हयन्या भितर आमी हे कवरेज दिता कित्याक लागून चवथी मिटींग म्हणटा आमी कित्याक जो इश्यू रेज जाल्ले आसा प्रत्येक फाटी आमी गव्हर्मेंटा कडेन विचारलें कन्सर्न मिनिस्टराक विचारलें खंय तरी हें सांगता की फॅक्टरी चालू जातली पूण शेतकाराची मनां कितें आसा शेतकाराक फॅक्टरी जाय आमी ह्या मिटिंगेक जेन्ना आयज कवरेज दिली हेच सांगलां शेतकारांनी आनी आयज पयली फाटी आमी अशी मिटींग पयली की ज्या जाग्यार हो जो प्लॅटफॉर्म दिसता ह्या प्लॅटफॉर्माचेर पॉलिटिकल लिडर आयज बसले ना जे असले शेतकारांतल्यान शेतकारांनी एक आवाजान सांगलां आमकां ह्या कुड्डेच्या गांवां लागून कित्याक लागून आमी एक म्हत्व आसा हो वाड्या गांवाक जेन्ना कुड्डे साकून रिहॅबिलिट जेन्ना लोक जाले लोकांनी त्रास काडले 48 वर्सां ह्या गांवाक घरां मेळपा खातीर जेन्ना गव्हर्मेंटान कुड्डेच्या लोकांक सांगलें आमी जेन्ना म्हणटा कुड्डो गांव रिहॅबिलिट जालो वाड्याक अशी टायमार जेन्ना क्रॉप ह्या लोकांनी 48 वर्सांक ज्या जमनीर पडंग जमनीर क्रॉप काडलो आनी जमीन जेन्ना कल्टिवेशन म्हणल्यार पीक दिवपाक लागली अशी टायमार एक मोठें संकट ह्या लोकांचेर आयलें ती म्हणल्यार संजीवनी साखर कारखानो बंद पडपाच्या मार्गार म्हणल्यार बंद पडलेलो आसा अशी टायमार गव्हर्मेंटान प्रत्येक आश्वासन दिली ही फॅक्टरी चालू जातली आमी पॅकेजी दितले जेन्ना क्रॉप डायवर्ट असे कितलेशे मुद्दे आमी 2 म्हयन्या भितर आयकले पूण जो आयज विशय जाला लोकांनी एक मतान सांगले आसा की येणाऱ्या काळाक आमकां फॅक्टरी एक अशी लिस्टाचे 250 नांव येयल्ले आसा तशेंच थोडे जे बाकी शेतकरी आसा तेंगे नांव नोट जाल्ले ना कित्याक ते लेट पावले हेजे तेंगे थोडे नांव नोट जाल्ले ना हे जे लिस्ट आसा हेजे तुमी सगळ्यांनी सही घेतलेली आसा? हय सगळ्यांक सही घेतल्या. सो हे कित्याक लागून जे कोण शेतकार हांगा आयल्या तेणी आपूण जावन सही मारलेली आसा? हय हे जे कोण शेतकार आसा ते आपूण जावन तेंच्यान सही मारलेल्या कित्याक हे जे डिमांड आसा ते आमगे कशे खंयचे परिस्थितीन आमगे फुलफील जावपाक जाय म्हळ्यार जावपाक जाय. देव बरें करूं. आतां आमचे तुमचे फुड्यान आभार प्रदर्शन देवदास पालेकर म्हणटलो. सगळ्यांक शेतकऱ्यांक नमस्कार. ऊस उत्पादक शेतकरी संघर्ष समिती हे तुमकां जेन्ना प्रश्न पळय जेन्ना निर्माण जातले तेन्ना तुमकां सगळ्यांक आव्हान करतले तेन्ना तुमी सगळ्यांक आमकां येवन मार्गदर्शन एकीकडे जाल्यार आमचे पावूंक शकतले आमकां सांग सोदता की एककडे रावप म्हणून जो विचार तुमी मनाक हाडला